मायनींग मॅटरान गेले कोर्टान आनी आज जी ऑप्शनां जातली तांच्या खातीर जाता आनी 45,000 कोटी सरकार जोडटा तें डिनाय करूंक जायना. सो तुमी जोडटले आनी तांकां फ्रॉडूय म्हणटले अशें कशें जातलें हें एक जालें. पूण मेन मुद्दो असो आसा की DCP डिमांड्साचे मंत्री जे भशेन उलयलो ताचेर अशें दिसता की मंत्र्यान पी भायर काडल्या म्हूण. तो आतां डिपार्टमेंट फक्त टी आनी सीचेरूच आसा. टावन एन्ड कंट्री प्लॅनींग केलें तातूंत कित्याक तो म्हणटा VP 1 VP 2 VP 3 हें आसचें ना. गांव म्हणटा ते सिटी जावंक सोदतात आनी आमी तें चिंतपाक जाय म्हणटा. अशें जर आसा जाल्यार गोंय उरतलें काय कितें. हांवें इश्यू थंय काडिल्लो की फार्म हावसां तुमी दितात. आमी ताका स्ट्रिंजंट हें केल्लें फार्म हावस कोणाक दिवप. 25 वर्सां मिनिमम गोंयची डॉमिसायल आशिल्ले तांकां तरी दिया म्हणून. गोंयचे फार्म हावसांनी भायले रावतले मागीर ते फार्म हावस जातले काय ते पालासी जातल्यो हें सगळें दीस इज नॉट अ व्हेरी गूड प्लॅन. पूण तो ताकतिकेन आशिल्लो ताणें ती आमकां उपकारां दिवंक ना. ताणें सांगलां आय हॅव नोटेड डावन एवरीथींग. म्हाका दिसता ताणें वावर काडिल्लो आसा. आनीक भयंकर परिस्थिती आसा की कित्याक जे कायदे येवपाचे आसा 16B काडचे म्हणून हांवें डिमांड केलो. कित्याक तुवें 17-2 हाडले तो म्हणटा 17-2 18-2 19-2 आतां खूब येवपाचें आसा. सो बेजिकली सरकाराच्या मनांत कितें आसा हें आमकां कळना. आनी ताणें आनी एक वस्त म्हणली की यू कॅन गो टू कोर्ट. अरे कॅन हॅज एनीबडी एवर टोल्ड एन MLA टू गो टू कोर्ट. दीस इज अवर कोर्ट ऑफ द पिपल मरे. दीस इज द टॅम्पल ऑफ द डॅमोक्रसी. जे डॅमोक्रसीचे सगळ्यांत व्हडल्यांतले व्हडले देवळान तूं सांगता म्हाका कोर्टान वच म्हणून. सो कितें राज्य वयता. सो म्हाका एक भंय इतलोच दिसता की फाल्यां जर नागरीक आमचे म्हऱ्यान आयले आनी नागरिकांनी आमी कायदे करपी लोक म्हणून प्रश्न विचारलो बाबा हें कशें करप वो हें करपाक जाय जाल्यार आमी कितें करप. आमकां उत्तर आसचें ना. आमकां म्हणल्यार हांव ऑपोजिशनाचो आमदार म्हणून म्हणना मुख्यमंत्र्या कडेन म्हजो उत्तर आसचें ना. कित्याक खरें पॉलिसी कितें आसा सरकाराची. सरकाराची पॉलिसी तितून सरकाराकूच खबर ना. युपीची सायज ऑफ UP इट इज अ फॅक्ट की वाराणसी काशी ते वाराणसी करतात थंय आतां बरे भशेन बरो सिस्टम केल्लो आसा. थंय जे डावट्स आशिल्ले ते कमी जाले आनी ताचे खातीर तो एक सिस्टम बरो जालो. आनी देशांत देश केदे व्हडले UP केदे व्हडले 3 अमेरिका म्हणल्यार 1 UP पॉप्युलेशन गेलें जाल्यार. सो नॅचरली फुटफॉल चड जातलेच. पूण गोंय हें तें ल्हान UPच्या CMाच्या मनान येवप जाल्यार कितें कळटा. गोवा इज ऑलमोस्ट लायक अ फॉरेन कंट्री इन इंडिया वेर यू कॅन गो विदाउट अ पासपोर्ट ऑलमोस्ट दॅट वे. गोंय म्हणटा तें आज मेरेन UPचे मुख्यमंत्र्याचे भितर तकलेन येता आनी ही कंपेर्स हीज ग्रोथ टू गोवा इन ट्युरिजम म्हणल्यार कित्याक इट इज नॉट बिकॉज ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. इट इज बिकॉज ऑफ ब्रँड गोवा. ब्रँड गोवा इज नॉट बिकॉज ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. ब्रँड गोवा इज ब्रँड गोवा अँड इट सेल्स. फॉर्मेलिनाचो विशय म्हाका दिसता जाल्लो हांव मंत्री आशिल्लो म्हणून. कित्याक आज जेन्ना हांव मंत्री ना आनी तेन्ना हांव प्रश्न विचारता तेन्ना म्हाका एक कांय उत्तर मेळना आनी कोणाक इतलो शॉक जाल्लो असो दिसता इन्क्लुडींग मिडिया. मिडियाचेरूय म्हजो चार्ज आहा की मिडियाकूय आतां तुवें क्वेश्चन विचारलो म्हणून देव बरें करूं. म्हणून मिडियाकूय बी आतां तें इतलें शॉक जाल्लो असो दिसना. तेंच नुस्तें येता. आतां सिजन आहा इस्टर्न कोस्टा वयल्यान नुस्तें येता. ताका फॉर्मेलिनाचें टॅस्टींग जायना आनी आतां सगळें बरें आहा. कित्याक विजय सरदेसाय मंत्री ना. सर मडगांवचे टेंडर एक गुंडाक दिता आनी मागीर तेची रिकवरी जायना ती एक्झॅक्टली हें सामकें तें तांचोच मनीस तो. ते सगळे पयशे जे येतात सरकाराचे पयशे ते आपले पयशे अशें ताका दिसूंक लागले आनी आपलेच बोल्सांत घालें.